मोबाईला कोयता खरखऱ्याने थकले तापयता एकले मुझी बाईल दुसरं है मोबाईल हांचे लागी उलोन उलोन भलो सुकयता टेरिंग टेरिंग मोबाईला पयता खरखऱ्याने थकले तापयता एकले मुझी बाईल दुसरं है मोबाईल हांचे लागी उलोन उलोन भलो सुकयता रेस्पेराची बाईल मुझी सोफिया नाव मुझ्या मोबाईलाचे नोकिया हांचे सांगी घर केला कासिया पाप मुनीस हावलिया माका सुदारसिया रेस्पेराचे बाईल मुझी सोफिया नाव मुझ्या मोबाईलाचे नोकिया हांचे सांगी घर केला कासिया पाप मुनीस हावलिया माका सुदारसिया सायकली फुटे बाईल सुरू करता पप्पाना माका तांकाना मोगू तुकाना लग्न सुकाना मोदे मोदे मोबाईलाचेर खोला येताला हांका जापी दिवन मुजी धगली साबाना सायकल फुटे बाईल सुरू करता पप्पाना माका तांकाना मोगू तुकाना लग्न सुकाना मोदे मोदे मोबाईलाचेर खोला येताला हांका जापी दिवन मुजी धगली साबाना बाईल सतयता मोबाईल पटयता रंग नंबरा घेवन मुगे पयशे बुडयता टेरिंग टेरिंग मोबाईला पयता खरखऱ्याने थकले तापयता एकले मुझी बाईल दुसरं है मोबाईल हांचे लागी उलोन उलोन भलो सुकयता बॅटरी काढून मोबाईलाक बंद करिता बायलेचे तोंड बंद करून कोणाकडे जाता मोबाईल माका नाका जाल्यार विगोन सोड येता बायल माका नाका म्हणल्यार कोण रे घेता बॅटरी काढून मोबाईलाक बंद करिता बायलेचे तोंड बंद करून कोणाकडे जाता मोबाईल माका नाका जाल्यार विकून सोड येता बायल नाका मुल्यार तिका कोण रे घेता हाल पळया तुजी गत पळया जाता जाल्यार बचावेची वाट दाखया टेरिंग टेरिंग मोबाईला पयता खरखऱ्याने थकले तापयता एकले मुझी बाईल दुसरं है मोबाईल हांचे लागी उलोन उलोन भलो सुकयता रेस्पेराची बाईल मुझी सोफिया नाव मुझ्या मोबाईलाचे नोकिया हांचे सांगी घर केला कासिया पाप मुनीस हावलिया माका सुदारसिया